तुमचो पळोवपाक गेल्यार मतदारसंघ व्हडलो खूब पंचायती तुमकां लागतात. सो झेडपीची तयारी कशी जातली, कारण खूब कमी दीस उरले आहेत सध्या. झेडपीची तयारी आमकां विशेष अशी करची पडना, कारण आमचो एवरी वीक प्रचार म्हणटा तो वर्सभर चालूच आसता. कारण आमचे कार्यक्रम आनी लोकसंपर्क हो सदांच आसता. भारतीय जनता पार्टीचे विशेष अशें आमकां श्रम घेवचे पडना, कारण आमी फक्त निवडणुकीच्या दरम्यान जनते कडेन वचनात, तर जनते कडेन आमचो संपर्क आसता. म्हाका 7 पंचायती आसात. 5 पंचायतीचो एक मतदारसंघ रिवण मतदारसंघ, हातूंत भितर तयारी म्हणटा ती पूर्णपणान जाल्ली आसा. दुसरो एक मतदारसंघ आसा तो बारसें, तातूंत भितरल्यो म्हज्यो 2 पंचायती आनी केपें मतदारसंघांतल्यो 3 पंचायती, हातूंत भितून एक मतदारसंघ जाता. कोण कॅन्डिडेट दिता ताजे बरोबर आमी पूर्णपणे आसतले आनी दोनूय मतदारसंघ आमी पूर्ण भोवमतान जिखतले. कॅन्डिडेट केन्ना पर्यंत जातलो तुमचो तुमकां? कॅन्डिडेट आयज फाल्यां जावपाक शकतात. तुमी नांवां हें केल्या हय, आमी नांवां दिल्लीं आसा, प्रपोज केल्लीं आसा. ताजेर विचार मंथन जातलें. सर्वे आसा, त्या सर्वेच्या नुसार जातलें.